भारतीय जनता पक्षान शोभना वेळी म्हणटा पैंगीण मतदारसंघाक तिकेट दिल्ली आसा त्या वाटेच्यान. आनी तागे फॉर्म भरपाक लागून आमदार इजदूर फर्नांडीस आनी आमी सगळे कार्यकर्ते हांगा आयिल्ले आहात. आतां वातावरण सद्या तरी भारतीय जनता पक्षाची हवा सगळे कडेन आसा आनी भारतीय जनता पक्षाक सगळे कडच्यान सपोर्ट मेळटलो आनी मेळत आसा अशें आमकां दिसता. ना पार्टी जी आसता ती खूब कँडिडेट उरतातच न्ही पार्टी भितर, एकच कँडिडेट अशें म्हण आसना, चार पांच कँडिडेट पार्टी जेन्ना पार्टी व्हडली आसता तेन्ना व्हडले पार्टेक चड कँडिडेट जे आसा ते एप्रोच करतात. ना पळय कितें आसता ना, प्रत्येक आमदार आसता, प्रत्येक लिडर आसता, तेगेले प्रत्येकाले आपआपल्याले कार्यकर्ते आसतात. सो त्या लिडर जे आसात ताणें बरोबर काम करप आनी हें करप म्हणजे कितें, आपआपल्या लोकांक सांबाळून दवरप. ताणें तर तागे लोकांक सांबाळून दवरलो, हांवें तर म्हगे लोकांक सांबाळून दवरलो आनी अन्य लिडर जे कोण आसा तेन्ना चलताच. पूण पार्टी जी आसा ती पार्टी बसोवन सगळ्या सहमतान सर्वमतान जें कितें योग्य दिसता तें ठरयता आनी जें पार्टीन ठरयलें ताचेर आमगे आनी कांय ना, तें आमकां मान्य जालां. कॅम्पेनिंग कसो आसतलो कॅम्पेनिंग करपाचो? हां कॅम्पेनिंग आतां आमी बसून ठरयता न्ही, ताका लागून पार्टी मिटींग आमी ऑर्गनायज केल्ली आहा. आतां आमी बसतले कशें करया कितें करया ताजेर आनी त्या प्रमाणे ठरतले. म्हाजें नांव शोभना शापवेली रावता, श्रिस्ता गांवडोरी. बीजेपीच्या पार्टीन म्हाका सिलेक्ट केला आनी जिल्हा पंचायती पैंगीण मतदारसंघान. म्हाका आशा आसा लोकांची आनी रिस्पॉन्स बरो मेळिल्लो आसा भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्त्याचो. राजकारणाचो म्हाका मिन्स म्हाजे हांव डायरेक्टर म्हणून आदर्श सोसायटीक आसा. आमचे गांवडोंगरी खोतिगांव लोकांचो संपर्क मिन्स मेळावो जाता, मेडिकल कॅम्प जाता, तुका म्हाका सहकार लोकांचे खूब मेळिल्ले आसा. आमचे आदर्श सोसायटींतल्यान भरपूर आसा शेतकरी, आमचे मेळावो आसता न्ही तेतून भरपूर मोठ्या प्रमाणान येता. आम आदमी पार्टीचो कँडिडेट म्हणून रवी बाबान खोला जिल्हा पंचायतीतल्यान फॉर्म भरला. आमी नॉर्मली सगळेच साधारण मनीस, सामान्य मनीस, आम आदमी आनीक आपल्या आपल्या धंद्यांनी आपआपल्या कामांनी आमी सदां बिझी आसता. पूण बारीकसाणेन जेन्ना पॉलिटिक्साचेर लक्ष मारता आनी स्पेशली काणकोणच्या पॉलिटिक्साचेर लक्ष मारता तेन्ना अशें लक्षांत येता की जें कितें चल्लां बाकीच्या हांच्या मदीं तें सगळें भेसळ मिक्स. हाज्या पयलीं आमकां प्रत्यय येयलो, कांय लोकांनी आपल्याक एक जाय म्हणून एका पार्टीक वोट मारलो पूण ताचे मनीस खंय गेले लास्टाक हे आमकां सगळ्यांक खबर आसा. सो शेवटी सफरर म्हणटा ते सामान्य लोक आमी. सो म्हणून खंय तरी आमकां ह्या पॉलिटिक्सान प्रत्यक्ष डायरेक्ट येवचें पडटा आनी म्हणून आमी आयला. एक चान्स दिवपाक पळयता लोकांक की लोकांनी एक ऑप्शन तुमच्या मुखार आसा जें बाकीच्या परस वेगळें आसा, बरेपणाचें आसा, प्रगतीचें आसा, विकासाचें आसा आनी तें ऑप्शन तुमी घेवचें अशें आमी तुमचे कडेन सगळ्या कडेन मागता. पैंगीण पंचायतीन तुमी कॅन्डिडेट कित्याक आसली? सेम गोश्ट. पैंगीण पंचायतीन आमी दोग तीग जाणां कडेन उलयले, तांचे तितले आमकां रिस्पॉन्स मेळना आनी जे विचार करून पॉलिटिक्स खेळोन जो ताणें रिजर्व केल्लो तें खंय तरी आमकां मातशें म्हारग पडलें आनी आमची तयारी पयलींच्यान स्टार्ट जाली जाल्यार आमी कदाचीत घालपाक शकताले, आमी घालपाक शकले. हां हे रिजर्वेशन पर्पजली केलें म्हणटा? पर्पजली वॉज डन पर्पजली बिकॉज खुबशे गोश्टीक जे म्हारग वचपाचे आशिल्ल्यो तांकां ते रिजर्वेशन केल्ल्यान तांकां मातसो तातूंतल्यान सपोर्ट जातलो. आयज हांवें आम आदमीच्या पक्षाचेर फॉर्म भितर भरलां आनीक म्हजें मन आशिल्लें हांव झडपीक बसतलो, केन्ना तरी बसतलो आनी निवडून येतलो आनी सगळ्यांच्या आदारान आनीक हांवें आयज बोल्लें फॉर्म भरलां. आनी म्हजें अशें मन आसा की काणकोणांत जेन्ना हांव बसलो आनी निवडून येतलो तेन्ना म्हजें पयलीं म्हणल्यार जशें गार्बेजीचें एनवायरमेंट जायते प्रकरण जाता आनी जायत काम करपाक जाता. पूण कांय हांवें आतां पळयलां आदले जे झडपी आसले ते पयलीं काम कांय केल्ली ना तेमी. आतां इलेक्शन लागीं पाव तेन्ना कितें कितें करताले ताजी चार वर्सां पयलीं थंड. पूण म्हाका जायत जाल्यार हांव पयलींसून चालू करतलो म्हजी मनासून दिसता. आनी जेन्ना हांव बेश्ट सरळ मनीस बेश्ट एक पक्षान म्हणचे नाशिल्लो आनी हो कितें बेश्ट सोशल वर्क सर्वीस करतालो, जायत काम करतालो. हांव इस्कुलां चॅरमॅन आसा 10 वर्सांनी, ऑल गोवा चॅरिटेबल असोसिएशनाक प्रेजिडेंट आहा, तुंय लोकांक हॅल्प करता. इस्कुलां बी म्हागेलें किचन केलां, एग्रिकल्चराक भुरग्यांक शिकोवपाक शिक्षणाक हांवें किचन केलां, गार्डन केलां तेमकां भुरग्यांक कित्याक मोग लागपाक, कित्याक आतां भुरग्यांक कितें डॅवलॉपमेंट जायत जावपाक. आनी तशें कोणाक बंद ना जालो, कोण खंय मॅडिकलां आहा हॉस्पिटलां आहात पावता धांवता. आनी जेन्ना बेश्ट आसून इतलें करता जाल्यार एक सादारण एक झडपी बीन जालो जाल्यार म्हगे आतां इतलें आहा तें मातशें भायर पावतलें आनी लांब जातलें, म्हाका आनी आदार तुमचो मेळटलो अशें म्हणून म्हजें मनां. आज काँग्रेस पक्षान एक युवा नेतृत्व दवरपाचें, युवा नेतृत्व मुखार हाडपाक ठरयल्लें आसा. युवा नेतृत्व म्हळ्यार आज काणकोण भागांत
जे दोन मतदारसंघ आसा खोला काणकोण आनी पैंगीण ह्या मतदारसंघाक एक युवा नेतृत्व एक युवा दृश्टी आसली युवा शक्ती आसली आनी एक वेगळी विजन घेवन वचपी दोन युवक आमी मुखार काडले आसा. सांगपाचें म्हळ्यार काणकोण खोलासान राजेश वेळीप आनीक पैंगीण मतदारसंघासान रेशमा समीर वेळीप हीं दोगूय नेतृत्वां फुडले पिढयेक एक दिशा दितली. ह्या दोगो नेतृत्वाडेन एक बरें कौशल्य आसा धडाडे आसा काम करपाचें. आज युवा नेतृत्व ह्या देशा वाचोवपाक सोदता ह्या शक्तीगटच्यान. कित्याक सांगपाक सोदता म्हळ्यार आज जे पळय आमचे फाटलेसांग कितले आमदारांच्यान गेलात पळणी गेलात त्या आमदारांनी एक वायट पायट घातला आसा. एक लोकशाहीक आनी घटनेक स्वप्न असले कृत्य केल्ले आसा. आमचे जे काँग्रेसीचे कँडिडेट बाब राजेश वेळीप आनी बाय रेशमा वेळीप हे निश्चित रुपान जिखतले अशें म्हाका दिसता. कित्याक गा म्हणून की ज्या आमदारांनी दोनी आमदारांनी बीजेपीक प्रवेश केलो कार्यकर्त्याचो घात करून पार्टीचो घात करून ज्या मनशाक अनेक वेळा तिकेट दिली काँग्रेस पार्टीन त्याचा निश्चित प्रभाव दोन्ही मतदारसंघात जातो. आणि तुम्ही लोकांना वयतन सांगले की तुमका नोकरी मेळटल्यो डेव्हलपमेंट जातलो पण खंयचे कडेन कोणाक काहीच मेळना. आणि जी लाट देशाक आणि राज्यभर बीजेपीन जी हाडला मंदीची लाट लोक खूप बेजार आहात. आणि त्याक लागून हा लोकांकडेन आव्हान करता की आमगे दोन्ही कॅन्डिडेट तुम्ही भरघोस मतांनी निवडून दिवचो जे करून ह्या लिडरांक कळटले की लोक तुमचे बरोबर ना म्हण ज्या स्वार्था लागून तुम्ही पक्षांतर केले त्याच बरोबर लोक ना हे लोकांनी दाखवून दिवचे आणि आमगे दोन्ही कॅन्डिडेट भरघोस मतांनी विजय करचे इतलेच हांव वेळार सांगतो. काणकोण ब्लॉक काँग्रेस तेमकां हांव ब्लॉक काँग्रेसी कमिटीक हांव देव बरें करूं म्हणटा मनांतल्या काळजांतल्यान. कित्याक तेमी एक म्हाजेर विश्वास दवरलो. तशेंच साउथ गोवा काँग्रेस तशेंच नॅशनल स्टेट काँग्रेस तेमीन एक आयज म्हाजे कडेन चॅलेंज अशी उबी केल्ली आसा. कित्याक आयज हांव पयलीं साकून काँग्रेस कार्यकर्तो आतां एक पंदरा अठरा वर्सां जालीं म्हाजी काँग्रेसीन कार्य चालू आसा आनी काँग्रेस कार्यकर्तो म्हणून जावं वोटर म्हणून एक सदांच आसलो. आनी आयज तेमीन म्हाका एक काँग्रेस पक्षान तिकेट दिवन म्हाका ती तेमी एक चॅलेंज अशी केल्ली आसा. सो आयज ती चॅलेंज स्विकारली हांवें आनीक आतां ती हेजे फुडें जिखोवन दाखोवपाचो प्रयत्न करतलो.